हे जे ऍक्टिव्हिस्ट भोवतात तेही एकट्या म्हणून रामाचेर घालत घातलो तुमकां तितली पुरती सांबाळे कोणाक टच जायत म्हाजितलो वायट कोण आसचो ना आनी जात तितले बेगीन हो लोधा प्रोजेक्ट जो आसा तो स्क्रॅप जालो आनी तुमी सगळ्यांनी एक गांवभर एक रॅली काडपाची सगळ्याक दुस्मानां सुद्दां मिटाई वाटात थोडे दीस उरल्यात हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो ही आनंदाची बातमी तुमकां वयल्यान कशी हालोवपाची ती हांव हालोवन दाखयता देव बरें करूं तुजे खातीरूच वता स्पेशल तशें जाल्यार एड्रेसूय सांगता म्हाजे बरोबर येता ज्योतिर्मठा यो आनी जेन्ना हांवें उगड करनाशिल्लो आतां उगड करता म्हाज्या समाजाकय कळून हांव कित्याक वयतलो 2009 पासून हे धर्माचे कार्य करपाक मुखार सरलो बारीक समाजाचो लोक खूब दुखावल्लो आशिल्लो म्हाका खबर आशिल्ली 25 काबार जातकीर 26 म्हाका युद्धा देंवचो पडटलो आनी 26 युद्धा देंवलो जे गोंयांत भगवेदारी आसात सांप्रदाय आसा ते बारीक समाजाक आयज फक्त आपल्या स्वार्था पोटी यूज करपाक लागले खंय तरी आमचेर आघात जालो आमी कुंभमेळा साकून जो गोंयाक कोणाक खबर नाशिल्लो सरकाराची निती सांगता तुमकां कुंभमेळ्याक लोकांक फुकट व्हरप थंय तेंची जेवणा सोय ना रावपाची सोय ना लोक अक्षरशः थंडेक कशे रावल्या लोकांक खबर आसा लोकांक तुमकां भरपूर नाल्या लोक खरें उदक गंगाजल नाला पूण लोकांनी सरकाराक गायी भरपूर मारल्यात आनी त्या श्रापांतल्यान तुमकां गिराण सुरू जाल्लें आहा आतां फक्त एकच खातीर वता चित्रंगणी सेना ही गोंयाक प्रत्येक समाजा खातीर प्रत्येक जो मनीस आसा तो हिंदू आसूं क्रिस्तांव आसूं मुस्लीम आसूं आमकां लागता मानवता हे नागा साधूंनी आपल्या हे देश वाचोवपा खातीर खूब बलिदान दिल्लें आसा आनी हो तरी एक गांव बारीकसो हो वाचोवपा खातीर म्हाका व्हडलें कांय करचें पडचें ना काल देवान म्हाका कौल दिलो आसा देवान जाप दिल्ले आसा आजय देवान जाप दिल्या थंयी जाप दिले आहा देव म्हाजें पोट भरत आहा हांव सुखी येवन बसत आहा पूण तुमकां त्रासान घालतलो जे तुमी इतल्या लोकांक पळय बसपा लायल्या पंच आसत सरपंच आसत तुमी हे घोर कृत्य पळय जें केलां ह्या गांवांत तुमकां हेजो परिणाम भोगचो पडटलो आनी तुमचे जे हे जे अशें वारीशी भोंवणारे जे भुरगे आहा पळय ते धमकी दिता पळय तुमकां जाय जाल्यार सांगात तुजी फौजाड तुजी बाबाली फौजाड हांव नागा बाबाली फौज हाडटा आमचो एक आखाडो पुरो तुका आख्खे गोंया पोलीस सुद्दां आसचे ना मिलिटरी सुद्दां आसची ना 1.5 कोटी नागा साधू तुना आखाड्याचे आसात आमची 2 मडी आसा 16 मडी 14 मडी एक मडी पुरो तुमकां सोंपोवपाक तुमच्या आनी सुरी सुद्दां घेवन रावपाक रस्त्यार मेळचे ना आमचे कडेन ओपन चॅलेंज नाकात आनी जेन्ना हांव खंयच्याय तरी रणांगणात येवता जे म्हागेल्या बारीक लोकां बरोबर रावतात तांकां तुमी धमकी दीत 26 तुमी फ्लाय हें आंदोलन थोड्या दीस आहा हें आंदोलन काबार करपा लागून शंकराचार्या कडेन हांव विनंती करतलो आमचे समाजाचे लोक जेणे गांव देव परंपरा संस्कृती ही सांबाळून दवरली तेंचेर आमी निर्माण केल्ले भारतीय जनता पार्टी म्हणून एक बरी पार्टी अशी म्हणून निर्माण केल्ले त्याच पार्टीचे थोडे छंडशे लोक बुद्धी भ्रश्ट जाल्ले लोक दुयेंसां लागिल्ले लोक हे पयशांक लागून तेंचेर घालो घालतात तेन्ना तूं आमच्या इतल्या पिठाचो अधिकारी तूं हेजेर कितें तरी निर्णय घे आनी दुसरी गजाल मे म्हयन्या शंकराचार्य ह्या गोंयचे भुमीर येता आनी तोय पयलीं येतलो तो संगमाचेर येतलो आनी जितले कडेन आंदोलन जाल्यात जे जे कडेन आमचे लोक बसल्यात तितले कडेन हांव तेका हाडटलो आनी लोकांनी कितें पळय आपले वाचोवन दवरला ते तेका दाखयतलो आनी वेळ पडत तेजे पयलीं आमचे वरिश्ठ जे कोण आखाड्याचे महामंत्री थानापती महंत कोण हांगा देवत तेणे आयज आमच्या अस्तित्वाक घालो घातले आहा चॅलेंज करून तुका बाबा ओपन चॅलेंज आमी भिणारे न्ही आमी रक्ता आशिल्ल्या शिवाजी महाराजाच्या उपरांत आमी शस्त्र भवानी कडेन दवरलेली तुका ओपन चॅलेंज केन्ना शस्त्र घे फक्त तूं एक रकात धाड तुका हांगाच येता हांगाच रावता तूं समजुशी हांव एकटो आहा म्हणून हांव येवचे पयलीं म्हागेली बिल्डींग जे कडेन पावता ते कडेन लागिल्ले आसता तूं समजनाका हे जे ऍक्टिव्हिस्ट भोंवतात तेय एकटे आहा म्हणून रामाचेर घालो घातलो तुमकां तितली पुरती सांबाळे कोणाक टच जायत म्हाजितलो वायट कोण आसचो ना आनी जात तितले बेगीन हो लोधा प्रोजेक्ट जो आसा तो स्क्रॅप जालो आनी तुमी सगळ्यांनी एक गांवभर एक रॅली काडपाची सगळ्याक दुस्मानां सुद्दां मिटाई वाटात थोडे दीस उरल्यात हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो ही आनंदाची बातमी तुमकां वयल्यान कशी हालोवपाची ती हांव हालोवन दाखयता देव बरें करूं